जवळ जवळ 80 वयर भुरगे मॅट्रिके बशिल्ले आनी तातूंतल्यान जो सुंदर रिजल्ट जो आयिल्लो आसा 100% आमकां मिस जालें जस्ट बाय वन स्टुडंट पूण एकंदरीत जो क्वॉलिटी रिजल्ट आयला पळय न्ही आय एम क्वायट हॅपी विथ दॅट क्वॉलिटी रिजल्ट. जवळ जवळ 16 भुरगे डिस्टिंक्शनान आयिल्ले आसात. 30-31 भुरगे तुगेले फर्स्ट क्लासान आयिल्ले आसात आनी 2च भुरगे तुजे पास क्लासान. असो सुंदर असो बरो रिजल्ट जो आसा पळय कारण यू सी मार्कींग सिस्टम आशिल्ले कारणान पर्संटेज सिस्टम आशिल्ले कारणान हो जो एक रँकींग जो आसा पळय इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हे मुळे भुरग्यांक एक ग्रूप येता जो भुरगो डिस्टिंक्शनान आसता ताजी 100% खबर आसता की ही इज गोईंग टू बी सेलेक्टेड रँक. तो सायन्सी वतलो सायन्सी म्हणजे अनलेस द स्टुडंट इज व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट अ पर्टिक्युलर ब्रँच फॉर एक्झाम्पल एखादी तो आर्ट्साक वतलो किंवा कॉमर्साक फेज जावपा वतलो अदरवायज नॉर्मली 80% वयर भुरगे मार्क्स पडटा जे डिस्टिंक्शनाचे भुरगे येतात ते भुरगे नॉर्मली सायन्सी वतले आनी दे वील ऑलवेज थिंक ऑफ बिकमिंग ए डॉक्टर ऑर इंजिनियर ऑर आय वूड से प्रोफेशनल अशा प्रकारचे एक तांची एटिट्यूड आसता हातूंत दुबावूच ना पूण आमकां एक रिलीफ मेळटा की येस हे भुरगे जे आसात पळय न्ही ते स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपाचे ताकद तेंचे कडेन आज तयार जाल्लो आसा. फाटल्या 6 वर्सांक आनी प्लस 4 म्हणजे प्रायमरी सेक्शनाची 4 6 आनी 4 10 वर्सांक पेरंट्सां बरोबरच आमच्या टिचरांनी जें कितें योगदान ह्या भुरग्यां खातीर दिलें आनी ते मुळे अशा प्रकारचो फ्लायींग रिजल्ट जो आसा पळय तो प्रत्येक भुरग्याच्या जिवना भितर आयिल्लो आसा आनी तांच्या कुटुंबा भितर हो एक खुशीचो हें आसा पळय न्ही कितें म्हणटा क्षण जो आसा पळय तो घडिल्लो आसा. तर हे तांचे एकंदरीत सगळे श्रम जे तांणी घेतले कष्ट जे तांणी घेतले आनी त्या बरोबर आमचे टिचर्स आनी पर्टिक्युलरली हेडमास्टर हू इज व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट रिजल्ट आनी एकेडमिक्स तर तांणी जें कितें योगदान दिलें त्या बद्दल तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता. पेरंट्सांची बी शाबासकी दिता कारण पेरंट्सांचें जरी योगदान नाशिल्लें तुमचो जर भुरग्यांक सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार इतले हाय लेवलाचेर ते भुरगे येवचे नाशिल्ले पावचे नाशिल्ले आनी म्हणून भुरग्यांनी सगळीं एक लक्षांत दवरचें की पेरंट्साचो गायडन्स आनी पेरंट्साचो सपोर्ट जो आसा पळय न्ही तुम्ही इवन ग्रॅज्युएट्स जावन पूण ताजे नंतर सुद्दां पेरंट्सांचो सपोर्ट जो आसा पळय न्ही तुमचे एकेडमिक्स वाडोवपाक तुमची इंटेलिजन्स वाडोवपाक हो नेहमीच तांचे आशिर्वाद हे जाय. आयच्या दिसाचे मिशन सगळे भुरग्यांक करपी दिता हांगा आसा तांकांय बीन आनी आज सहभागी जावना म्हणजे तांचे नंतर प्रोग्राम आसतलो सादारणशान 1-2 किंवा 3 दिसांनी सगळे भुरगे आमी फेलिसिटेट करपाक थारायल्ले आसा. जे भुरगे मॅट्रिकेक पास जाले कारण जिवनांतली पयली पब्लीक परीक्षा तांच्या लायफांतली हर एक भुरग्याच्या लायफांतली ही पयली पब्लीक परीक्षा आसता एग्जाम आसता आनी ते एग्जामीक पास जावप सुद्दां खूब मोठें काम आसा. तर हे सगळे भुरगे जे पास जाले आनी पर्टिक्युलरली आज जे भुरगे हांगा आयिल्ले आसा तांकां हाय रँक मेळिल्लो आसा हाय पर्संटेज मेळिल्लो आसा तांकां सगळ्यांक मना पासून शाबासकी दिता आनी तांचे अभिनंदन करता. Good morning everyone. Myself Sanvi Mohan Naik from School of Symbiosis, Shiroda, Punda, Goa. I scored 89.5% in my SSC board examination. So firstly I would like to thank my parents, my family members, my all the teachers and non-teaching staff, management members. It was not possible without the support of them to reach to this point. So I thank everyone, all the members of Shivgram Education Society and this I thank everyone and this success is dedicated to them only. And so after my 10th now I'll take science stream and then I'll go for LLB, that is Bachelor of Legislative Law. Hello everyone, I am Samir Samant from School of Symbiosis. I got 85% in my board examination and I dedicate this to my teachers, staff and the Symbiosis family. Because of their seamless efforts I am able to achieve this feat today. I am looking forward for opting for an integrated program of JEE Plus 12 board in Quest Educare, which has a tie with the Shiroda Higher Secondary. My ambition is to become a software engineer and my aptitude is in programming. Thank you.